आमच्या भारत देशान 4 अशी राज्यां आसा ज्या राज्यांनी alcoholism, alcohol, use of alcohol complete बंद आसा. तशी युनियन टेरिटरी आसा. अशा तरेन आमचो जर विकसीत भारत जावपाक जायो जाल्यार विकसीत गोंय करता आसतना म्हाजें एक सजेशन आसतलें स्पीकर सर की alcoholism, alcohol consumption in Goa should be banned. आतां बीजेपीचे आमदार म्हणटा सोरो बंद जावपाक. एक आमदारान स्टेटमेंट केलो आनी बीजेपी सोऱ्याक प्रमोट करता. आयज तुमी पळयता आसतना एअरपोर्टाचेर, मोपा एअरपोर्टाचेर सोरो इतलो लेवलाचेर जर प्रमोट जाता तो म्हणजे केन्ना एअरपोर्टाचेर सोरोच नासलो. सो थंय पासून तेंच्यांनी स्टॉक घातलेलो आसा. आनी हे दोन वाटेन म्हणल्यार दोन मावून जशें आसता पळय तशें जाल्लें आसा. Liquor is part of the industry, you cannot displace it. तेचें म्हणणें आहा तें, पूण तेजो भाव जो आसलो आमचो Anant Shet, who was my very good friend, and 2007 to 12 I was Zilla Panchayat member. We used to sit together for a drink. So his brother was just opposite. तेमकां तेंगे कोण आतां चड जाण जाले कितें जालें न्हू, सो तेंचे मदें उलोवप जायना, कितें उलयतले ते. सो ते घुसपलो आहाय तेंका कोण एकलो म्हणटा सोर जायो, एकलो म्हणटा फिणी प्रमोट करपा जाय, सगळे म्हणटाय. हातूंत एक क्लियर आहा की हो सरकार आनी सगळे तरेच्या लोकांक दिल्या, जे लोक म्हळ्यार भारत देश आमचो व्यसन मुक्त करपाचें उलयतात, उलयतात न्ही बरयतातूय बी, तसले लोकांक पसून वाचपाची लायसन्सां दिल्ली आहा. तुमी चॅक करा, कळटलें तुमकां. आल्कोहोल बॅन जाल्यार tourist, one reason why the tourist come here is also alcohol too. They want to get entertain. My view is that was not necessary comment. Alcohol Goa ban कितून करलो? पॉसिबल ना, पॉसिबल ना न्हू गोवा बॅन करपाक. अल्कोहोल पुरा गोवा बंद करपाक पॉसिबल ना. सो हें बंद करा तें बंद करा म्हणचे पेक्षा स्वताचें मन घट्ट करपाचें आनी आपूण त्या गोश्टी कडेन पर्यंत वचप ना. लिकर बॅन म्हाका दिसता गोंयांत जावप शक्य ना, कित्याक गोंयची तुमी टोटल हें पळयत जाल्यार it is not possible. आज गोंयचें टुरिजम प्लेस, सो सगळेच कडेन आमकां प्रॉब्लम आसा. सो तसो बॅन करूंक म्हाका दिसना it is possible. So ban करून हो सोल्युशन.